भगिनी आणि भावानो, आम्ही सगळेच जाण हांगासर एका बऱ्या कामाच्या बाबतीत नियोजन करपा खातीर थारावपा खातीर एकठांय आयिल्ले आसात। 13 डिसेंबर ह्या दिसाचे गोंयकारांक आता हळूहळू महत्व कितें आसा तें कळपाक लागिल्लें आसा। नाल्यार 13 डिसेंबर हो एक दीस येतालो वतालो, पण फाटल्या कांय वर्सांनी लक्षांत येवपाक लागलें की 13 डिसेंबर हो एका मनशाच्या जीवनातल्या परिवर्तनाचो दीस आसा, फुडें वचपाचो दीस आसा अशें न्ही, तर सगळ्या गोंयकारांच्या जीवनातलोच एक बदल करपी असो दीस आसा म्हणून। आणि म्हणून त्या दिसाची वाट अनेक जाण पळयतात, जशे आमचे सामान्य कार्यकर्ते पळयतात, सामान्य मनीस लोक पळयतात, तशे मोठे जाणटे नेणटे राजकारणातले नेते ते पळयतात की त्या दिसा कितें घडटलें काय म्हणून। अंदूची 13 डिसेंबर ही 60 वर्सां पूर्ण करपी